नमस्कार येवकार, दिस इज गोवा 360 डिग्री प्राइम शो. जेन झीचें वारूं, चिखलांत कमलापतींचें तारूं, विनेबिलिटीचेर मोबिलिटी कॅडर वचूं उरूं, मार्गदर्शकांची उतरती नबीन जेन व्हाय धरूं, सरासरीचें गौडबंगाल ममता मतांक जहाल, द्रविडी शाही प्राणायाम लुंगेच्या दाव्यांक गोरू, सव्यार बिहारी मावळ्या तिहारी परीक्षा सुरू. सगळ्यात पयलो रिपोर्ट जो आसा S.I.R. डेडलायन सोंपली ऑब्जेक्शन घालपाची. आता फक्त हियरिंग उरता फुडली जवळ जवळ 20 दीस आनी मागीर गोंयचे फायनल वोटर रोल. डिलिशनाचो बोवाळ पडला. ऑलमोस्ट ADDS वोटर ॲबसेंट डिलिटेड 1 लाखा वयर गेल्यात. 1.5 लाख क्वेश्चन मार्कार आसात कारण मॅपिंग जायना म्हणून. डिटेल डाटा पळोवया आतां मेरेनचो, आज मेरेनचो. 6 पुलीस PI डिमोट केल्यात. तांचेर क्रिमिनल केशी आसा म्हणून. कित्याक ते पळोवया आनी तांचो स्टेटस पळोवया. कोलवाळे जेलीक खंय आतां ड्रग्स, मोबायल, सोरो, गुटखो कांय मेळचो ना. सर्वेलन्सा खातीर स्पेशल एक्शन प्लान हायकोर्टाक दिला. IG प्रिझन्सान कोर्टाची बडी पडटकीर. म्हापसा डेकॉयटींक 6 डेकॉयट फरार बांगलादेशी. 2 मेळिल्ले को एक्युज्ड तांचेरच चार्जशीट घाला सध्या. 6 फरार. आनी नितीन नबीन BJPचो नवो राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून ताबो घेतला. आमी दनपरा अपडेटींग पळयलें, पूण ताचे नंतर प्रधानमंत्र्याचे आनी राष्ट्रीय अध्यक्षाचे स्पीच जालां. गोंयचो मुख्यमंत्री थंय आशिल्लो. सो तो रिपोर्ट पळोवया. मातशे टॉप स्टोरीचेर पयलीं नजर मारया. 11,85,000 गोंयचे S.I.R. 2 लाख मायज वोटर डिलिशनार. 7,000 मायज वोटरांक पार्टी BLAच्यो हरकती. फायनल रोल फेब्रेराच्या दुसऱ्या सप्तकांत. गुन्यांवकारी केशी आशिल्ले 6 Ad-Hoc ऑफिशिएटिंग पोलीस इन्स्पेक्टर हायकोर्टाच्या निर्देशा उपरांत जाले PSI. निर्दोष सुटल्यारच प्रमोशन. कोलवाळे जेलींत कैद्यांक मोबायल, ड्रग्स, सोरो, तंबाखू सप्लाय आळाबंद हाडूंक सर्वेलन्स प्लान. जेलींतले अंधाधुंदीचेर हायकोर्टाची बडी पडले उपरांत एक्शन प्लान. ऑक्टोबरांत म्हापशा दोतोर गाणेकाराच्या बंगल्यार पडिल्ले दरोड्याचे केशींत क्रायम ब्रांचीचे चार्जशीट. शफिकुल, राजू B जेलींत. 6 बांगलादेशी फरार, 36 साक्षीदार. नितीन नबीनान BJPचो राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून घेतलो ताबो. सगळ्यांत युवा अध्यक्ष. दिल्ली हेडक्वॉर्टर्सांत प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्री, मुख्यमंत्र्याचे हजेरींत दबाजो. सो स्ट्रेट अवे पयलीं गोंयच्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रोलाचेर या. जवळजवळ 11,85,000 वोटर, तातूंतले ADDS म्हळ्यार ॲबसेंट, डिलिटेड, डुप्लिकेट आनी डेड हे ऑलरेडी लाखभर पयलींच ड्राफ्ट रोलांतल्यान गेल्ले. जवळजवळ 1,85,000 अशे आशिल्ले जांचे 2002-04 S.I.R. कडेन मॅपिंग जायनाशिल्ले ते प्रश्नचिन्नाचेर आसात. आनी तातूंत आतां बोवाळ पडला की सिलेक्टिव्ह डिलिशन ऑफ वोटराची कॅम्पेनच BLA लेवलाचेर BJPन चलयल्या ठरोवन. तातूंतय कम्युनिटी इज बींग टार्गेटेड, दॅट इज स्पेशली मुस्लिम्स आनी क्रिश्चन. काँग्रेसीन इश्यू केला. सो एक्च्युअली कितले वतात, एक्च्युअली कितले वचपाक शकतात फ्रॉम फायनल रोल, आमी ताजेर पळोवया. पयलीं रिएक्शन्स पळोवया काँग्रेसीचे आनी स्पेशली फ्रॉम सालसेत. जाल्यार मॅक्झिममचे डिलिशनाक घातला पळय, दीज आर क्रिश्चन एंड मुस्लीम सिटिजन्स. वाय प्लेसीस लायक नावेली, वाय प्लेसीस लायक पोरवोरी, वाय प्लेसीस लायक थिवीम टार्गेटेड certain Christian and Muslim voters have been put for deletion. So these raise certain alarm in the voters' mind. वो पॅटर्न जो आसा तो आमी ECI मुखार दवरला. लोकीक कनेक्ट जाता.
लौकीक हे 11,85,000 1 लाख गेले, 1,85,000 क्वेश्चन मार्कार उरले, मॅपिंग जायना सावन आतां जवळ डाटा येता त्या प्रमाणे 7,000 सुमार ऑब्जेक्शन्स आयले, इन्क्लुजन आनी आकाय बीच ऑलमोस्ट तितलीच. फुसांव मातशे बाय नंबर्स बाय सिस्टम एक्सप्लेन कर, नेमके कितले वचपा शकतात अथवा वचपाचे धडेर आसात आयचे घडयेक ज्यांनी आपले डॉक्युमेंट प्रवार म्हणून थंय केले ना, CEO मुखार ERO मुखार जाले ते चल्ले रोलांतल्यान. मातशी परिस्थिती सांग कॅटेगरी वायज. आमचे टोटल वोटर सध्या आसा ते रोलान 11,85,000. तितूंतले जेन्ना फॉर्म इश्यू केले आनी रिटर्न येयले तितूंतले 1 लाख फॉर्म कमी येयले, म्हणजे 10,85,000 फॉर्म रिटर्न येयले. सो ते लोक आशिल्ले तेंच्यांनी BLAन तेंच्या कडल्यान ते फॉर्म भरून रिटर्न हाडले. आता ते 1 लाख आहा तेका तेंच्यांनी ASDDन घातले, एबसेंट, शिफ्टेड, डेथ नाल्यार डुप्लिकेट. सो ते रोलाक ना, जे रोल आता तेंच्यांनी ड्राफ्ट रोल छापला 10,85,000 वोटरांचो, तितून हे आता 1 लाख ना. सो एक पयलींच कमी जाले, म्हणजे ऑलमोस्ट 8-8.5% वोटर पयलीं भायर गेले. आता उरले आता जे 10,85,000 आहा तितूंतले 1,85,000 हे अनमॅप दाखयता, जे 2002च्या रोला कडेन ते अनमॅप दाखयता. सो तेंका आतां नोटीसो वयता आनी तेंची प्रोसेस स्टार्ट आहा. ते जाले 15%, 15.5%, म्हणजे 24% गोंयचे टोटल वोटरांतले फक्त 76% वोटर हे मॅप्ड आहा आनी आता ते फायनल ते कन्फर्म आहा. आनी 24% वोटर हेंचेर तितूंतले 24%तले 8.5% जे ASDDन सापडटा आनी उरिल्ले 15% आहा ते अनमॅप्ड आहा. आता हेंचो प्रोसेस हो चालू आहा. तो प्रोसेस जातलो. तितून 2 प्रकारां तेंच्यांनी येवपाक जाय आपले क्लेम्स घेवन. दोन्ही जे ASDDन सापडले तेंकाय बी चान्स आसता, कित्याक ते समज फॉर्म घेवन येयल्लो BLA तेन्ना ते नाशिल्ले, तिनूय विजिटांक ते मेळना म्हणून ते ASDDन सापडले, तरी तांकां आतां क्लेम करपाक मेळटा, आपले वोटर लिस्टान नांव परत घालपाक मेळटा. सो तेंच्या खातीर 2 प्रकारचे फॉर्म आहा, म्हणजे 6 आनी 6A हे इन्क्लुजना खातीर आहा, म्हणजे नवे वोटर आले तितूंतल्यानूच जातले, हे अशे कुशीक उरले जाल्यार सगल्यो गजाली 6A म्हणजे इन्क्लुजना खातीर. तितून तेंच्यांनी डिसेंबरांतल्यान जे हे ओपन दवरलेले क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन्स घालपाक ओपन दवरलेले, ते काल सोंपले 19 तारखेक. थोडे पयलीं एक्सटेंड करून दिले तेंच्यांनी आनी काल तेंचे ते ऑब्जेक्शनाचे हे जाला, म्हणजे काल पर्यंतचो आमकां डेटा येयला. काल पर्यंतचो आमकां डेटा येयला. तितून काल पर्यंतचो जो डेटा येयला म्हणजे ते चालू उरतले. फायनल रोल जावपाचो 14 फेब्रुवारीक, तेचे पयलीं 7 फेब्रुवारी पर्यंत हे ऑब्जेक्शन बी आहा तेजे क्लॅरिफिकेशन दिवपाक ते चालू उरतले. पण आता पर्यंतचो जो डेटा येयला, म्हणजे 19 तारखे पर्यंतचो जो डेटा येयला, तितून इन्क्लुजना खातीर 7,501 इतले आहा इन्क्लुजना खातीर. आनी ऑब्जेक्शन म्हणजे डिलीट करपाक कोणी दुसऱ्याचे ऑब्जेक्शन घेतला, ते फॉर्म 7 म्हणटा तेका, थोडे आपल्याचेरूय ऑब्जेक्शन घेता, म्हणजे आपल्याक डिलीट करपाक जाय तेंच्यानी, समज कसलो दुसरे नॅशनॅलिटीचो दुसरो पासपोर्ट घेतला, नॅशनॅलिटी चेंज केला, हे सगळे हे फक्त 7,284 इतलेच दाखयता. म्हणजे टोटल दोन्ही एक जाता, जितले मायनस जावपाचे तितले प्लस जावपाचे, अशे सद्या फिगर आमचे दिसलेले की खूब कितें प्रॉब्लेम जातलो असो दिसना. आनी जे आता अनमॅप्ड आहा तेजे हे फक्त ऑब्जेक्शनाचे जाले. तो डेटा आमचे कडेन ना, तो अनमॅप्ड जे आहा ते वयता सध्या आनी आपले डॉक्युमेंट बी दाखयता. तेजो डेटा आमचे कडेन सारको येवना की तितूंतले खंयचे रिजेक्ट जाल्यार, थोडे भायर पडल्या, ह्यो गजाली तो डेटा आमचे कडेन येवना. अनमॅप 1,85,000 हे कोण क्लेम्स घातल्या आनी कोणी ऑब्जेक्शन घातल्या, तो डेटा आमचे कडेन आहा. म्हणजे डिलीटेड आनी नवे डिलिशना खातीर आयल्या आनी नवे इन्क्लुजना खातीर आयल्या, तांचे फिगर ऑलमोस्ट 7,200 7,500. सो ते दोनी इन्क्लूड केले अशें धरले जाल्यार 1 लाखाचो आंकडो जो आसा ADDS ऑलमोस्ट सेम उरता. तितलेच धरले, समजा नवे घाले 7,500 92,000 आयले आनी डिलीट केले परत, ते परत 1 लाखा म्हऱ्या पावले. पूण म्हाका एक सांग, हो जो सिलेक्टिव्ह टार्गेटिंगाचो जो इश्यू आसा, आता जवळ जवळ 7,500 सुमार 200 सुमार डिलिशना खातीर आयल्यात. दिस इज अक्रॉस 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज.
काय हातूंत परत सेक्रेट कॉन्स्टिट्युएन्सी टार्गेटेड आसात? कित्याक 7,200 अक्रॉस 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज म्हणले जाल्यार एका कॉन्स्टिट्युएन्सीक 200 ते 300 वोटर जाता. इज नॉट अ मेजर थिंग. पुणून सिलेक्टिव्ह कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जर आसत देन इट वूड अफेक्ट फ्यू MLAs. चित्र कशें कितें आसा? हेजे आतां हो जो आमी डेटा म्हणटा पळय न्हू, हो ऑब्जेक्शन जी घालप चालू आहा तेजो. आनी तुमकां दुसरो म्हटलं तर 1,85,000 जे अनमॅप्ड आहा तेजो. आतां हे विशय काँग्रेसीन रेज केलो कारण प्रत्येक मनशाक ऑब्जेक्शनां घालपाक फक्त एक 10 जाणांचेर ऑब्जेक्शनां घालपाक मेळटाली एक दिसाक, असो रूल आसलो तेंचो. तो वायलेट केला म्हणून जेन्ना ECI कडेन गेले तितून एक मनीस तांकां असो सापडलो जो 50 ऑब्जेक्शनां एके दिसाक थंय घालतालो. मागीर आयज आमकां अमित पाटकर काँग्रेसीचे जे अध्यक्ष आहा तेणी तेंचे पार्टीन स्टडी स्टार्ट केल्या आनी तेंचे क्लेम आहा की हे पर्टिक्युलरली मुस्लीम कॅथलीक अशी नांवांचेर ऑब्जेक्शनां येयल्ली आहा, मेजॉरिटी ऑब्जेक्शनां तशी येयल्ली आहा. आनी ती ऑब्जेक्शनां अशी स्कॅटर्ड चड ना, म्हणजे नावेली सारखे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, परवरे सारखे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, थिवे सारके अशे 2-3 तेणी हे केले. म्हणजे तेणी अजून फूल कंपायल करून डेटा दिल्लो ना, 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वेगळो दिल्लो ना, पण तेणी मेनली मेन्शन केले त्यो नावेली, थिवी, परवरे ह्यो सारक्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी तेणी हे केलें की पर्टिक्युलर ह्या रिलिजनाचे कॅथलिकांची नांवां. म्हणजे समजा तशी स्पेसिफिकली कम्युनिटी टार्गेटेड आसा जेन्ना फायनल रोल येतलो, एनीवे तो जर पब्लीक जालो, डिलीटेड वोटर्स फायनली जर पब्लीश केले, ECIन सरळ कळटलें कोण स्पेशली टार्गेटेड कम्युनिटी टार्गेट डिलीट जाल्या काय कोण जाल्या कितें जाल्या, ऑर इट्स अ बॅलन्सिंग. कारण गोंयाक कशें शेवटी पॉप्युलेशन हिंदूचें 65%, 55% आनी 10% अशें तें वता. 65% जरा जवळ जवळ आनी 25% आनी 10% मुस्लीम अशें अदमास तें पॉप्युलेशन वता. त्या पॉप्युलेशना प्रमाणे डिलिशन आसा ओके, पूण त्या पॉप्युलेशनाच्या विपरीत जर डिलिशन आसा, जंय पॉप्युलेशन कमी थंय जर डिलिशन चड आसा, देन इट कूड बी अ केस फॉर स्पेसिफीक टार्गेटींग. एनीवे तो डाटा आमी फॉलो करया जेन्ना फायनल रोल येतलो तेन्ना ताजे स्टॅटिस्टिक्स क्लियर कळटलें पॉप्युलेशन वर्सीस डिलिशन मॅच जातालें. एनीवे थँक्स लौकीक फॉर दॅट डाटा. आमी विशय हो ट्रॅक करीत रावया. फुडले स्टोरीचेर वता, दॅट इज डिमोशन्स इन पुलीस. पयलेच फाटी अशी खबर येता की कोणाक तरी डिमोट केल्या आनी 6 जाणांक डिमोट केले. दे वेर ऑफिशिएटींग ऑर एडहॉक PIs. तांचेर क्रिमिनल केशी आसा, म्हणजे सद्याक हे टेंटेड कारण तांचेर क्रिमिनल केशी आसा. तातूंतली खुबशीं नांवां लोकांक मिडियांतल्यान पळोवन आयकून पाठ जाल्लीं आसात. ह्या रिपोर्टाचेर आमी या की तांचो आतां हे कितें पुलिशेन स्वता जावन ही नितळसाण सुरू करूं ना. हायकोर्टान गेल्ले कडेन हायकोर्टान बडी मारली, मागीर एस्टाब्लिशमेंट बोर्डा कडेन आयले, मागीर एजीचो सल्लो घेतलो आनी आतां हें जालां. कोण तरी एकटो कोर्टाक गेले नंतर आपले बुद्दीन न्ही, हांव सरळ मुकेशा कडेन वतां. Mukesh, these 6 names of these PIs, ad-hoc or officiating, whatever you may call, they are in front of public now. It's if you have seen, I mean, from the sources, as you know, what's the likely content of this order like? I mean, what's the reasoning behind demotion? See, Suyash, there is one PSI, Anand Narvekar, who was also in the line of promotion, these 6 PIs. So what happened, his promotion was stalled by the department, saying that there is a pending criminal case against him. But similar manner, these 6 PSIs who is promoted to the post of PI on ad hoc basis were promoted though they were facing criminal cases. So he approached the High Court, and the High Court, one order they said that either you promote this petitioner PSI on the post of PI, or you see that what can be consequential. So what happened? Department thought that
one observation is also there, Suyash, of the High Court saying that it is not appropriate to promote PSI on the post of PI pending the criminal case. This was the observation. So department thought to correct it. Usually doesn't happen that you demote 6 PIs to PSI and instead of promoting one person. But I was talking to one senior police officer. He said that mistake was made in the past by promoting these 6 police personnel from the post of PSI to PI. Now we want to correct it rather than promoting one more PSI to the post of PI wrongly. So on that point of view, this decision has been taken and 6 PIs have been demoted. Mukesh, but the so-called smartness at the police level is pursuant to directions from the High Court. It is not by on their own. Can you tell what were the observations of High Court when they observed that the police is promoting a tainted officer who is under a criminal, who is facing criminal case? What was the basic observation of the High Court which led to this correction or this action? Yes, yes. So there is one line during the pendency of criminal proceeding that two in the police force is not appropriate. This is the key observation of the High Court, which clearly says that okay, department has right to promote, but pending the criminal cases, promoting on ad hoc basis. Yes, it is ad hoc basis. Department says that we promoted ad hoc basis, and it was clear to the promotees that if they are found guilty by the trial court, then they will be demoted. So they had department had right to demote them, and that's why using this judgment of the High Court, they want to correct this wrongness happened in the past. तुम्ही व्हिज्युअलां जे पळयतात ते एक गजाल लक्षात घ्या, आता जी व्हिज्युअलां गेल्या तेच हे ऑफिसर अशे न्ही, दे आर जस्ट डेपिक म्हणजे फायल व्हिज्युअल्स थंय दिसल्यात ती कोणें अशें घेवंक जायना की ते ब्लर जरी केले आमी ते दिसल्यात ते ऑफिसर, दे आर नॉट दोज ऑफिसर्स. मुकेश, आय एम कमिंग टू द नेक्स्ट इशू related to High Court and related to crimes and related to jails and related to police, and that's Colvale jail. It seems government or the jail authorities or these IG prisons have filed some action plan before the High Court to clean up the mobiles or the drugs or liquor, narco, or all these tobacco products that are found in Colvale, the main central modern, so-called modern jail of Goa. What's that extraordinary action plan? What's the new thing they are going to do now? Sorry to say, Suyash, it is nicely drafted affidavit or action taken report, but again, it seems that this is just an IWAS. They have just submitted a report which want to convince the High Court that we are doing something, but this is very long report, but I don't find that they are taking the responsibility to clean up. They are just mentioning that few steps cannot be taken and they are bound by the prison rules. But see, just simple thing, High Court has clearly indicated that where there is a charging point, electrical charging point, that should be removed. Now they are saying that we have written to the chief engineer, electrical engineer, to audit. And then after the audit, time has been given for next 15 days. So in 15 days, there will be audit, then report will be submitted, and then which is a non-essential or vulnerable electrical points that will be removed or sealed or disabled. This is the. But I am thinking, Suyash, that 15 days they require to do this a small thing. They are not able to identify those electrical points. That is very surprising. Though High Court is listed this matter on 30th January for the further hearing for further consideration, but this action taken report or affidavit, I think that this is just an IWAS. Yes. Mukesh, if we just go through this, the content on the our screen that's running, I mean, these are all the things they are supposed to do. But if we go through these corrections, all are technical points. But the issue with the jail is the mess that's happening in that jail is, it's not a technical issue.
It's the issue of human interference. It's the issue of human discretion. It's the people or the staff or the personnel that's posted there to guard or to supervise or to control. They are allowing all these things. So what will these systemic corrections or technical corrections do if the human or the human interference itself is questionable there? What's Of on course, that? yes. If you go by this report, that's why I said that intention is just to satisfy somehow the High Court. Intent to correct the things I don't find, because they are just passing the work. We are doing the realignment of cameras and we will do the checkup. And the last raid was conducted by in coordination with police department. That too after direction of the High Court, means jail officials are not aware that what is going on inside the jail. They are not aware that 30 mobile phones were seized in one day. That is too a small number, Suyash. So whenever there is a direction from the High Court or any competent court, then only action is being taken. And now they are filing that this is interim report, means next time they will say, okay, audit is done, this has been sealed. But seriousness, I don't find seriousness from the jail authorities. Mukesh, this central jail, it took years, and that too, High Court was tracking that project, and it was called as modernized central jail, and it was specially constructed to do away with the mess that was happening at S.I.R jail, which was a central jail prior to Colvale. But we transferred from S.I.R jail to Colvale. The structure, they got a new structure, but the mess that was happening, you used to find drugs, liquor, narcotic, everything, and mobiles. Everything was going on at S.I.R jail too. That's too happening in this modern jail. So, in fact, it's not the issue with the systems or the technical things, because these systems, they won't be AI operated, they won't be AI managed, they won't be AI supervised. They will be supervised finally by humans and personnel. So till that human interference is questionable, I don't think much can be expected from this action plan. Anyway, High Court has to decide on all these things. We'll track it in High Court. I'm coming to your next story. That's a dacoity of Mapusa. The dacoity at Mapusa finally, या केशीत पोलिसांनी खंय चार्जशीट फायल केलें. पोलिसांक अमके दिसा भितर तें चार्जशीट फायल करूंक जाय, 60 ते 90 दीस मॅक्झिमम. आतां हातूंत 6 जाण फरार बांगलादेशी, 2 जाण मेळ्ळ्या तेय बी तांकां आधार करपी लॉजिस्टिक्सांक आनीक रावपा करपाक, ते को एक्युज्ड. अशा परिस्थितींत खंय हें चार्जशीट फायल जालां. हांव परत मुकेशा कडेन वतां. मुकेश, what is the fate of this charge sheet and what is the fate of this trial when 6 main accused are so-called out of India and 2 co-accused are in the custody? Just brief. This was, it is 300-page charge sheet, 36 witnesses are there. But the problem is that how you ask that what will be the fate. The thing is that 2 accused are arrested. Raju B and Shafikul both are in custody since their arrest. Now they have filed the bail application saying that there is change in some circumstances. Charge sheet has been filed. There is change of circumstances. So we should be granted bail. Meanwhile, they were in custody. Their previous bail applications were rejected by the court, saying that investigation is under progress and more accused are still absconding. So that status is continued. The absconding accused are still absconding, but this charge sheet has given a ground for the 2 in custody accused to seek bail. Now the hearing is scheduled on 21st, means tomorrow it is scheduled. But the problem is that Bangladeshi robbers are identified, but they are far away from the police, Goa police. And as we are suspecting that in Donapaula robbery also they were involved. So identified accused are absconding, but in their absence, this charge sheet has been filed. Yes. Okay, thanks Mukesh. Thanks a lot for those inputs. I'm moving to the last report. आम्ही दनपरां 360च्या अपडेटीक घेतिल्लो.
Nitin Nabin taking over as a new national president of the BJP at Delhi. दिल्ली हेडक्वॉर्टर्सांत मोठो सुवाळो जालो दनपारां. सगळ्या राज्यांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले गोंयचो धरून, केंद्रीय कॅबिनेट मिनिस्टर्स आशिल्ले लेड बाय प्रधानमंत्री, होम मिनिस्टर, सगळे मेजर कॅबिनेटाचे मेजर 5 मिनिस्टर्स आशिल्ले. आणि नितीन नबीनान नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणून ताबो घेतलो. ही इज द यंगेस्ट प्रेसिडेंट, कारण BJP एप्रील 1980 एप्रिलांत BJP हो पक्ष स्थापन जालो आणि नितीन नबीन 1980तच जाला, पूण BJPचे नंतर जाला. एज 45. ही इज द यंगेस्ट प्रेसिडेंट. आता यंगेस्ट प्रेसिडेंट इतल्या खातीर की फाटली 5-10 वर्सां तुमी पळयलां BJPची जी वाटचाल आसा सेंटराक, इट्स युजली लेड बाय नड्डा, शहा, मोदी हे +60 जे आसा सगळे. मोदी तर स्वता 75 तेकल्यात. सो अशा लोकांच्या हातांत ही BJP सद्या ग्रो जाल्या. पूण कन्सिडरींग आतां तें जेन झीचें जें वारें व्हांवता सगळ्याक वता वता थंय बाकीच्या देशांनी, युरोपाक, हांगा थंय भारताचे शेजारा पाजारा सुद्दां जेन जी व्हांवपा लागल्या. सो कन्सिडरींग दॅट एक फुडलो 20-25 वर्सांचो प्लान म्हणून BJP एक दुसरी फळी तयार करता. पूण तयार करता ती कशी? व्यवस्थीत आपली मर्जी सांबाळून. कारण हो अध्यक्ष नेमपाक तुमकां खबर आसतलें, RSS आनी BJP मदीं जें चलतालें फाटले 1.5 वर्स तो अध्यक्ष नेमपाचो हुमकळो कोणाक करपाचो हाजेर. BJPक एकलो जाय, RSSक तांचे पठडींतलो जाय. अशें करून निमाणें नबीन जालो. नबीन हो बिहारचो. हाजे पयलीं ताणें बरे पैकी जबाबदारी सांबाळ्ळ्यात. इवन BJPचें सरकार जें आतां बिहारांत परत आयलां तातूंतय ताचो मोठो रोल. ताजे कडल्यान अपेक्षा आतां मोठी आसा, कारण क्रुशियल स्टेट्स ज्यो BJPच्या हातांत केन्नाच आयल्यो ना, वेस्ट बेंगाल, तामिळनाडू आनी केरळा ह्यो वर्सभरा भितर इलेक्शनाक वतात आनी ती मोठी चॅलेंज ताजे मुखार सद्याक आसा. बाकीच्यो जीं राज्यां जिखल्यां ती केन्ना ना केन्ना BJPन जिखिल्लीं. ही राज्यां जिखप टुवर्ड्स सावथ इज मच मोर एक मोठें आव्हान. हें आव्हान प्रधानमंत्र्यांनी आज उलोवन दाखयलें आनी नव्या अध्यक्षांनी आज आपले ब्रिगेडी मुखार उलोवन दाखयलें. जस्ट लिसन वता वता. इस महत्वपूर्ण कालखंड की शुरुआत में हमारे माननीय नितिन नबीन जी बीजेपी की विरासत को आगे बढ़ाएंगे. खुद भी एक प्रकार से मिलेनियल है. नितिन जी के पास युवा ऊर्जा भी है और संगठन में कार्य का लंबा अनुभव भी है. आज भाजपा का जितना फोकस संगठन के विस्तार पर है, उतनी ही बड़ी प्राथमिकता कार्यकर्ता के निर्माण की भी है. तीसरी बार प्रधानमंत्री बने, 50 साल की छोटी आयु में मुख्यमंत्री बन गए, 25 साल से लगातार हेड ऑफ द गवर्नमेंट रहे हैं. ये सब अपनी जगह पे हैं, लेकिन इन सबसे भी बड़ी चीज मेरे जीवन में है, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं. वे मेरे बॉस हैं. मैं आज इस अवसर पर पार्टी के अपने पूर्व के सभी राष्ट्रीय अध्यक्ष को स्मरण भी करता हूं और हमारे कई राष्ट्रीय अध्यक्ष जो यहां पर बैठे हैं, मैं उनका भी अभिवादन करता हूं. मैं देखा हूं 2006 में मैं पहली बार जब विधायक बना, उस कालखंड से लेकर किस प्रकार माननीय हमारे पूर्व के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनाथ सिंह जी ने पार्टी के कामों को हमेशा हर कार्यकर्ता से जोड़ने का प्रयास किया. मैंने जब नितिन गडकरी जी को देखा तो मैंने देखा कि किस प्रकार से संगठन के हर मोर्चा और सेल को उन्होंने गढ़ने का काम किया. और मैंने जब गृह मंत्री जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में देखा तो बूथ तक के कार्यकर्ताओं की चिंता करते हुए मैंने उनको देखा. हम उस विचार के साथ काम करते हैं जिस विचार से हम राजनीतिक अभिव्यक्ति के साथ साथ उस नारे के साथ काम करते हैं जहां राष्ट्र प्रथम के नारे, नेशन फर्स्ट, पार्टी नेक्स्ट और सेल्फ लास्ट. हम वैसे राजनीतिक दल के लोग हैं जहां राजनीतिक सत्ता नहीं साधना है, राजनीतिक भोग नहीं त्याग है, राजनीतिक ऐशो आराम नहीं तपस्या है, राजनीतिक कोई पदभार नहीं उत्तरदायित्व है. तो आइए हम सब कार्यकर्ता इस संकल्प के साथ
अपने नेतृत्वकर्ता के इस परिश्रम और पुरुषार्थ के साथ अपने आप को जोड़ें। सो जेन व्हाय लिडरशिप घेऊन भारताचो जो 18% सुमार 15 इयर्स टू 25 एज ग्रुप आसा ह्या वोटराक टार्गेट करपाचो हो BJPचो नवो यत्न. इतल्याचेर 360 डिग्री प्रायम शो आमचो हांगा सोंपता. कीप वॉचिंग. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात